देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक तुमी हांव कोण म्हणून म्हणटात म्हणल्यार साबालाक पेद्रू जाप दिता. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत आनी तवड जेजू भोव संतोषान देवाक अर्गां दिवन ताका उगड्यापे केल्ल्या त्या सता पसत आम्हा सर्वांकी परत दाखयचे म्हणल्या उद्देशान हांगासर बरोवन दवरल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र ही उतरां आमकां बरोवन दवरल्यांत आमचे थंय ही जारी जायचे केदाळा जेजू क्रिस्त सोमी धनी म्हजो क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत एकच देव आनी तो देवाचो पूत म्हज्या बदलाक म्हणून म्हाका समजता तवळ हें उगडापें जावचें बापा तावन म्हणून आमकां दाखोवंक जेजू क्रिस्त हांगासर बरयता. जेजू क्रिस्ता मुखांत्र ही उतरां उसारल्यांत कित्याक म्हज्या भावार्थाची बुन्याद कितें? आज जेजू क्रिस्त देवाचें उतार मात्र म्हज्या भावार्थाची बुन्याद जाल्या गे. जर तर भावार्थाची बुन्याद जेजू क्रिस्ताचें उतार आनी तो भावार्थ थीर जाला जाल्यार हांगासर संतोषान देवाक अर्गां दिवन थंयसर म्हणटा बागी तूं सिमांव योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापें केल्लें कोणी मनशान न्ही मगर सर्गींच्या म्हज्या बापान वय हें उगडापें जावचें कोणाय मनशा वरवीं साध्य ना म्हणटा कोणाय वरवीं आमकां हें उगडापें जायना मगर सर्गींच्या बापान आमकां उगडापें करून दिचें कित्याक म्हळ्यार बापा तावन जल्मोंक जेजू क्रिस्ता मुखांत्र एक अवकाश आमकां दिला कशें भावार्था वरवीं मात्र हांगासर पेद्रूचो भावार्थ खटफार बसलो तो एक भावार्थ आमकां पळोव येता आनी जेजू क्रिस्त मुंदरसून म्हणटा तूं पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या बुन्यादीचेर पळया खंयच्या बुन्यादीचेर खडाप कोण जेजू क्रिस्त खडाप जावन आसा हो भावार्थ एक खडाप जावन आसा जेजू क्रिस्ता थंय दवरलो भावार्थ एक खडाप जावन आसा क्रिस्तांव जिणेची बुन्याद जावन आसा आनी ह्या खडपाचेर तुका हांव बांदून हाडटलो वय आज आमचें जिवीत आमची पवित्र सभा म्हळ्यार आमी आमची आत्मीक जिणी बांदून हाडिचे ह्या खडपाचेर भावार्थ म्हणल्या बुन्यादीचेर जर तर भावार्थ आमचो थीर ना घट ना केवल ह्या संवसाराच्या रितीन कितेंगी भावार्थ उसारना न्ही बगर म्हज्या काळजांत तें रोमाचें म्हज्या काळजांत तो भावार्थेचे आनी नव्यान जल्मल्या वेळार मात्र आमकां तें उसारूंक जाता भावार्थ आमचो उसारन तो जियोंक आमकां साध्य जाता आनी जेजू क्रिस्त हेंच आमच्या थावनी आशेता आज पवित्र स्नान घेतली आमी सगळ्यांनी जेजू क्रिस्ताचे शीस पाटलावदार म्हणटा पूण हो भावार्थ आमचे थंय आसा गे जेजू क्रिस्त म्हजो सोडवणदार जेजू क्रिस्ता तावन सोडून दुसऱ्या खंयच्याय तावनी म्हाका सोडवण ना जेजू देवाचो पूत आनी तो क्रिस्त म्हजो सोडवणदार ताचे थावन मात्र म्हाका सर्गाक वाट कित्याक जेजू म्हणटा हांवूच वाट हो भावार्थ म्हणजे थंय आसा गे जर तर आसा जाल्यार हें उगडापें जालां म्हाका बापा तावन आनी बाप म्हाका पळयता म्हणजे अंतस्करण पळयता आनी अंतस्करणान जमचें पळोवन बाप ताका प्रतिफळ दिता आमेन